निर्मलानगर कातारीन यांची घर ते आमी लास्ट टायम साकून कितले टायम साकून पळयता की तेजी घर सामकी कंडिशन सामकी बरें नासलें आनी जर तर आनी पावस गेलो जाल्यार ते सामकी पडपाची कंडिशनां आसलें म्हणटकीर त्या हातूंतले आमगे पंच मारिया आनीक तेजो चलो वेलरॉयड आमदारा कडेन रिक्वेस्ट केल्लें आनी सगळ्या कडेन की हें कशें करून बांदून दिवचें म्हणून म्हणटकीर आमदारान आपल्या खर्चान स्वखर्चान हे इनिशिएटीव घेवन तेजें घर एक बांदून दिल्लें आसा एक खरें बरें इनिशिएटीव की आपल्या अशें करून जर तर पयशे हें जाता कोणाकय हेल्प जाता जाल्यार तो करचो अशें म्हणून आमदाराक आमी निलेश काब्राल आमच्या आमदाराक थँक्यू म्हणटा कित्याक की एक म्हाका दिसता आयज एक पावस आनी वसत जाल्यार ते घर पडपाची परिस्थिती आसली म्हणटकीर ती परिस्थिती वचोन एक म्हणजे एक जाणटी आमच्या मनशाक तिका एक घर मेळ्ळें आतां. एका गरिबाक जर हेल्प करता म्हाका दिसता तेच्या फाटल्यान देव सुद्दां आसता कारण गरिबाक जे ते गरिबान गरीबपण पयल्लें आसता पण तेंच्यांनी मुखार श्रीमंतपण हे तांकां खबर नासता पण जेन्ना तांकां गरिबांतले एक फक्त एक हांगा जें आसा एक तांकां आसरो मेळ्ळो आसा ते आमच्या निलेश काब्राल आमदाराच्या हितूंतल्यान मेळ्ळो आसा आनी बरें दिसता आदार केलो तो व्हडलो उपकार म्हणून मागता. पयलीं कसलें आसलें घर तुमगेलें मातयेचें आनी मोडपा पावलें तोच भितर सरलो आनी तुगे घर मोडो पावलें आतां तूं येन वयता मरे म्हज्या घराक तूं खबरूय करना मरे आतां कितलीं वर्सां जालीं अशें म्हणलें मुको चीर आहा कोर आहा मुको कोस आहा सगळें आसा म्हाका गवण्यांगे आदार म्हाका शिमिटा आदार कर रे बा म्हणलें मागीर तो म्हणलो आपूण करता अशें म्हणून केलो तो म्हाका ते केलें न्हू जावं जे जार गांव. आमी ह्या वर्सा परतून गेल्या वर्सा 2025 तेजे परतून एक बांद्या म्हण एक इनिशिएटीव म्हणून सरान सांगलें आनी सरान तें हातभार घालून बेगीच्या बेगीन आमी 17 मार्च दिसा आमी तें स्टार्ट केल्लें सारकें 3 म्हयन्यांक आनी एक 2 दीस उरचे पयलीं 3 म्हयन्यां भितर हें घर कंप्लीट करून आमदारान आमकां दिल्लें आहा. कुडचड मतदारसंघाच्या निर्मलनगर ह्या वाठारांत आसा आनी आमी पळयतात घर हे घराबो हे मनशाचें एक आयुश्याचें एक स्वप्न आसता आनी तें जेन्ना स्वप्न पूर्ण जाता तेन्ना त्या कुटुंबाक एक सूख मेळटा आनी तें सूख जें आसा तें कार्मेलीन जें आसा तुमी पळयता निर्मलनगर हेका मेळ्ळें आसा आनी हें सगळें घराबो बांदून दिवपाचें काम जर करीत आनी इनिशिएटीव घेत तो कुडचडेचो आमदार निलेश काब्राल हेणी फुडाकार घेवन हें केल्लें आसा. प्रत्येकाक दिसता आपूण घरांतल्यान भायर खंय कामाक वयता आनी सूख म्हणटा तशें घरा कडेन जेन्ना आड पडटा तेन्ना खरें घराचें सूख हें मेळटा आनी तें हांगा जे कार्मेलीन आसा ताका मेळ्ळें आसा. आमी सुसज्ज अशें घर हें निलेश काब्रालान एका घराबो हेंकां दिल्लो आसा म्हणटकीर एक बरें आसा एक बरें इनिशिएटीव म्हणपाक जाय आनी लोकांनी सगळ्यांनी सांगलें आसा की बरें इनिशिएटीव हे आमदारान घेतलें आसा. तुमी पळयतात वॉयस फॉर गोंय आनी वॉयस फॉर गोंय खातीर हांव उदय देयकर कुडचडे. JBC बलून क्राफ्टाची खाशेली कुपन ऑफर स्क्रॅच करात आणि जिकात भांगर ते कार. एक्सायटिंग गिफ्ट्स जस्ट वन स्क्रॅच आउट ऑफर कुपन कावेजीक स्टेशनरी स्टोरार उपलब्ध आसतले. The voice for Goy.